Welcome back to Ingoa News. The Dwarka Roro ferry suffered a breakdown while crossing the Mandoviri River, leaving passengers and vehicles stranded midstream. Authorities have been alerted to ensure safe rescue and restoration of the service. म्हाका इन्फॉर्मेशन आसा त्या प्रमाणे रोरो फेरी ज्यो सकयल प्रॉपेलर आसता फॅन आसता कळ्ळें न्ही तातूंत भितर कितें तरी व्हांवून आयिल्ले गार्बेज टायप नॅट्स घुसपल्यात ते थंय स्टँडर्ड केल्ले आसा बिफोर मिटींग परत ती वेल्या 1-2 तासां भितर ती परत जातली दीस इज अ नॉर्मल प्रोसिजर बाकीच्या खंयच्या कन्वेन्शनल फेरीकय जाता पूण त्या कन्वेन्शनल फेरीचो कोण कॅमेरा घेवन आसना कन्वेन्शनल ट्रेडिशनल फेरीज आपले जर जाय जाल्यार त्यो वर्कशॉपां वतात पूण हांगा एक दुसरी सिस्टम केल्ली आसा की थंयचे थंय ती रॅम्पार व्हरतकच वयर काडटात क्लीन करतात आनी परत घालतात सो देर इज नो रिस्क फॉर एनीबडीज लायफ okay But it take a long time. I think 1 hour it has been got stuck. I think. no it was to be cooled so this can happen because the underneath what is going on तातूंत भितर मोठे जर झाड लायलें पंचान आयलें जाल्यार तो फॅन बिगडटा नॅट्स व्हांवून आयलीं जावं बाकीचें कितेंय जर गार्बेज व्हांवून आयली ती सिस्टम आमचें जशें नॉर्मल हें आसा न्ही पंप बी आसलो जाल्यार ताका तें लागता तेजे खातीर आमी तें एक वॉच बी घालून दवरतात नॅट करतात आनी तातूंत भितर चिकोल घाण वचपाक जायना हांगा एक हाका कॅपेसिटी चड आसली कारणान ते हें करता उदक कूल करता न्ही ते फिरयता आसतना सो तान मोर चान्सीस म्हणजे वायडर रेंजींतल्यान जें कितें येता तें ताका एट्रॅक्ट करता ताका मोडल्या म्हणून जाता ती मोडल्या ना ती ताजो हाका एक ह्या फेरीक रोरो फेरीक एक सिस्टम केल्ली आसा की थंयच्यान एक स्विच केलें त्या बरोबर तो वयर येता प्रॉपेलर ताका कितें आसा तें काडपाची सिस्टम केल्ली आसा सो इट इज फास्ट आमकां ट्रेडिशनल फेरीकार जर जाय कमीत कमी 1 दीस लागता तें दुसरे कडेन व्हरपाक हें 2-3 तासां भितर एंटेंगल जाला पळय ते काडटा एंटेंगल जाल्यार ते काडटले परत सुट्टा So in future such problem could be arise. This has happened 4th time now. Okay. दोन फावटी जाला दोन्ही फेरीचे कळ्ळें न्ही आनी चड पावस आसा हें आसा तेन्ना डेप्थ इश्यू लागता थिंगा हय डेप्थ इश्यू आसा